Mangan, luxury apartments with golf course near Mopa Airport starting from 34.82 lakhs. Get a short rental up to Rs. 15,000. Terms and conditions apply. ताजो मडगांव कडेन संबंध मागीर आयला आसा ताका मडगांवचो बॅकग्रावंड मडगांवची हिस्ट्री खबर ना सनसड्याची हिस्ट्री खबर ना जे कोण मडगांव रावपी आसता मडगांवचे मूळ मडगांवचे आसा तांकां सनसडो केन्ना तयार जाल्लो कसो तयार जालो हें सगळें खबर आसा तें आतांची गजाल न्ही सनसडो म्हणजे आयचो न्ही आयताचो आनी कालचो न्ही तो हांव दिसता म्हाका आमदार न्ही हांव नगरसेवक जावचे पयलीं सुद्दां हांव नगरसेवक जाला पंचायतीच्या हांव नगरसेवक जावचे पयलीं सुद्दां सनसडो म्हणटा तो फामाद सनसडो म्हणटा आशिल्लो थंय आनी हांव जेन्ना पळय आमदार जालो आनी मंत्री जालो तेन्ना आमी तो सगळो सनसडो खाली गेल्लो आनी तो पी डी ए कडेन थंय आमी खुबशे हें करून क्लीन अप करून तातूंत थंय डंप करून थंय भरून आमी सगळें सेवींग केल्लें वयल्यान पी डी ए फिलींग करपाक लाखांनी रुपया आशिल्लो तें सेव केल्लें म्हणजे ते कोण अशें म्हणटा पळय तांकां सारको बॅकग्रावंड कितें करप उलोवपाक जाय म्हणून उलोवप सनसड्यार आतां पयर हांवें विजीट केल्ली हांव आतां म्युनिसिपाल्टी आमच्या म्हज्या कंट्रोलांत आसा नगराध्यक्ष तो आमचो बी जे पीच्या कंट्रोलांत आसा उपनगराध्यक्ष आमच्या आनी ताका लागून हांवें आतां पर्सनली थंय इंट्रेस्ट घाला आमी पयर वचून इन्स्पेक्शन केलां लेविन्सन मार्टीन चीफ ऑफिसर सगळे टायम बाउंड प्रोग्राम दिला फॉर एग्जाम्पल तीन बिलींग मशिनां चलतालीं थंय परत इलेक्ट्रिसिटीचें कनेक्शन लोड वाडून आनी बिलींग मशिनां दोन घालपाक लागलां ड्राय लिस्टाक इंडस्ट्रियल इस्टेटीन एक शेड घेतिल्ली ती तशी आशिल्ली ती कालच्यान पयच्यान एक बिलींग मशीन थंय शिफ्ट केलां दोन दिसां भितर थंय ड्राय लिस्टाचें बिलींग स्टार्ट जातलें आनी रेमेडियेशन चालू आसा फेब्रुवारी पर्यंत तें रेमेडियेशन कंप्लीट करतलो आनी सॉलिड वेस्टाचे जे पळय येता हो ट्रीट करपा खातीर मशिनरी रिपेर करपा खातीर पयर कॉन्ट्रेक्टर आपयल्लो बेळगांवच्यान तो आयला ताकाय सांगला एक 15 दिसां भितर मशिनरी कितें तें ग्रॅप आनी कितें हें आसा तें रिपेर करूं तें रिपेर केलें जाल्यार सॉलिड वेस्ट आसा तो मातसो जाग्यार पडटा सो हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस सनसोडो गार्बेज अकॉर्डींग टू यू सनसोडो कम्स डायरेक्टली अंडर म्युनिसिपल कावंसील हें लक्षांत दवरपाक हांव चीफ मिनिस्टर आसतना हांवें टेंडर काडिल्लें फॉर क्लिनींग ऑफ द एंटायर प्लांट घालपाक आतां तो प्लांट घाल्लो थंय आनी हांवें तेन्ना तांकां 7.5 कोटी रुपया रिलीज केल्ले म्युनिसिपाल्टीक इन वन स्ट्रोक 7.5 कोटी रुपया 7.5 crores वॉज टेंडर वॉज गिवन आतां तें कित्या खातीर मुखार गेलें ना तें ताजे फाटल्यान हांव 12 म्हजो टर्म तेंच्यावर काबार जालो पूण ताजे फाटल्यान गोवर्मेंट आयिल्लें ताणें तें मुखार तितलें नेटान व्हेलें नासलें तें सँक्शन केल्लें तें तेका इश्यू जावंक नासलें तें सँक्शन केल्लें तांकां पयशे थोडे दिलेच ना म्युनिसिपाल्टीन तेन्ना ते पयशे पेंडींग उरले मागीर ताणें सोडलें काम तें फॉमेन दोन प्रॉमीस केलें तें मागीर ताणें सोडलें इंट्रस्ट ना म्हणून मागीर गोवर्मेंटान तें हांव त्यात मागीर आर्बिट्रेशनाक गेलें सर मागीर तो बीजेपी गोवर्मेंट येयलो न्हू आनी आतां बीजेपीच गोवर्मेंट आहा सो हांव तेन्ना गोवर्मेंटान पळय हांव गोवर्मेंटा म्हणजे हांव गोवर्मेंटाक हांव आय एम इन द रुलींग डिस्पेन्सेशन आय एम नॉट इन द मिनिस्ट्री आय एम इन द रुलींग डिस्पेन्सेशन म्हजो प्रयत्न आसतलो मुख्यमंत्र्यांनी पयर सांगलां की वी वील ट्राय टू रिझॉल्व द सिच्युएशन अशें म्हणून आनी त्या खातीरूच प्रयत्न चालू आसा सर आनी एक डिसक्वॉलिफिकेशन घातलां काल गिरेश चोडणकरान तुमची पावलें थोड्याची कामां फक्त डिसक्वॉलिफिकेशन पिटिशनां घालपाचीच आसता कोण हाडपाक शकता